आयज दनपारां आमी भाजीपालो कशें वाडोवपाचे हितून दोन भाग सोयनेशियस क्रॉप्स म्हणटात ते आमी मिरसांग टमाट वांयगी कशी वाडोवपाची ती आनी तशेंच कुकुरबीज वालीची जी आसा झाडां तशें कोंकण दुदी घोसाळी पडोळी आनी तवशी कशी वाडोवपाची हे दोन तरेचे झाडांचे हे दोन गट झाडांचे कशे वाडोवपाचे ते आमी पळयतले बियो रुजोवन काडून रोंपयो कशे तयार करपाचे ते आमकां ब्रिजेश बाब सांगतलो तशेंच तेका माटोव करप वा धीर आनी आदार दिवप ते रायन मास्करें सांगतलो आनी तेंचेर किडी आनी रोग जातात तेजे सुरक्षण कशें करपाचे ते प्रियांका बाई सांगतले आमकां हितून आमकां कशें वाडोवपाची झाडां हे आमकां कळोन येतले आनी तेजे मागीर भासाभास जातली तुमचे प्रश्न आमचे उत्तर दिवपाक तुमकां मागता सगळ्या लागीं तुमचे मोबायलाचेर तुमच्या लॅपटॉप कंप्युटराचेर पीसीचेर मायक्रोफोन हा तो बंद करपाक आनी जाय जाल्यार तुमी तुमचो कॅमेरा ऑन दवरा पूण कॅमेरा बंद केल्यार चड बरें डिस्टर्बन्स उणें जातली आवाज येता किरकिरे जाता ते सगळे बंद जातले मागता सगळ्यांक तुमी तुमचो कॅमेरा आनी मायक्रोफोन ऑफ करपाक मागीर प्रश्न आनी उत्तर जाता तेन्ना तुमी तुमचो मायक्रोफोन ऑन करून प्रश्न विचारूं येता कितें तुमचे अडचण आसा कितें तुमकां खबर जाय म्हायती जाय ते तुमी विचारूं येता तर पयले मागता आमचे बाप ब्रिजेश फळदेसाय हांकां तुमकां थोडी म्हायती दिवपाक बियाण्याचेर आनी रोपयो कशे तयार करपाचे तेजे थँक्यू सर मिगेल पयले सुवातेर सगळ्या पार्टिसिपंट्साक माये मोगाचो येवकार आयच्या वेबिनाराक आयच्या वेबिनाराचो टॉपिक जावन आसा बेस्ट वेजिटेबल टू ग्रो इन विंटर थंडेच्या दिसांनी खंयची भाजी आमची बरी जाता सो आमकां खबर आसा आमचो आतां पावसाचे दीस उणे जायत May I please have my second slide? Yes, second slide. Okay. So आमकां खबर आसा आमचो आतां पावसाचो दीस उणो जाता आनी सून वी आर एंटरिंग इनटू अ विंटर सीजन सो आमी ऑब्जर्व केला आसतलो आमकां जो गोंयान विंटर रिसीव जाता तातूंत आमकां मातशी थंडी मेळटा आनी जसो जसो दनपार जाता आमकां मातसो टेम्परेचर मेळटा सनलायट मेळटा सो ह्याच कारणाक लागून आमी गोंयान हो विंटर सीजन वन ऑफ द बेस्ट सीजन म्हणून कन्सिडर करताय आमची भाजीपालो रावपाक सो आयज तुमकां हांव दोन भाजीचे बद्दल सांगतलो एक म्हणटा ती सोलेनेसियस आनी दुसरी कुकुरबीट्स तेमची बियां कश्यो रोवपाच्यो आनी तेमच्यो सिडलिंग्स कश्यो काडपाच्यो त्यो पयले येता सोलेनेसियसान आमच्यो टोमाटां मिरसांगो वांयगी हेंच्यो ज्यो बियो येता त्यो आमी डायरेक्ट आमच्या लँडार ऑमलीन प्लॉटार आमी रोवंक जायना कित्याक म्हणजे तेका आमी पयलीं नर्सरी करची पडटा आनी मागीर ते आमी ट्रान्सप्लांट करपाक जाय जेन्ना आमी ते नर्सरी ग्रो करून आमी जेन्ना ते ट्रान्सप्लांट करता तेमचो वेजिटेटिव्ह आनी तेमचो फ्रुटींग कॅपेसिटी वाडटा ते बरी भशेन फळां दिता तेका लागून आमी तेमचे पयलीं नर्सरी ग्रो करता आनी मागीर आमी ती ट्रान्सप्लांटींग करताय आतां हांव तुमकां सांगतलो तेमच्यो बियां कश्यो नर्सरी रेज कशी करपाची ती नेक्स्ट स्लाइड प्लीज May I have my next slide please?
Hello, Priyanka. May I have my next slide? Next slide, please. ओके, थँक्यू. सो आम्ही नर्सरी कशी घालपाची? सो इफ आमच्या कडेन तो लँड अवेलेबल आसा ओ आम्ही ह्यूज क्वांटिटीन आम्ही ग्रो करूंक सोदता जाल्यार आम्ही एज यू कॅन सी इन द फर्स्ट पिक्चर त्या परेन आम्ही रेज बेड करपाक जाय. सो रेज बेड करतना आम्ही माती पयली लूज करून घेवंक जाय. पिकास ओ खोरें घेवन आम्ही माती लूज करून तितून बरो अमाउंट ऑफ कंपोस्ट ओ वर्मी कंपोस्ट घालून आम्ही त्या परेन रेज बेड रेज करूंक जाय. ओ इफ आमच्यांनी आमचे सीडलिंग ट्रेंत पासून ग्रो करूंक जाता. सो तितून आम्ही ग्रोईंग मिडिया 50% कॉयर घालता. कॉयर म्हणल्यार आमचो सोण्णाचो कातो. 25% आम्ही वर्मी कंपोस्ट घालता आणि 25% माती घालून आम्ही सीडलिंग ट्रेंक आमचो ग्रोईंग मिडिया रेडी करताय. इफ जर आमकां आमची ग्रोईंग सीडलिंग ट्रे आमकां मार्केटीन गावना ओ आमकां डिफिकल्ट जाता ती हाडपाक, इफ तशें कितें रिजन आसा जाल्यार आमच्यांनी आमच्या घरा कडेन कसलोय मटेरियल वेस्ट मटेरियल एज यू कॅन सी इन द थर्ड पिक्चर तेतून तांणी बॉक्स यूज केला आपली सीडलिंग्स रेज करपाक. सो त्या परेन तुमी तुमचे कितें वेस्ट मटेरियल आसा त्या घेवन तुमी तुमची सीडलिंग्स रेज करूंक शकता. आमी आमची सीडलिंग्स रेज केले म्हणटकीर आतां बिये घालच्या पयलीं आमी आमच्यो सीडलिंग बेड्स ज्यो आसा त्यो आमी भिजोवपाक जाय. आमी मातशी ती ओली करून घेवंक जाय आनी मागीर आमी जेन्ना सीड्स आमी सोईंग करतले तेन्ना रेज बेडाचेर आमी स्प्रेईंग सीड्स आमी वापरूंक शकता. ब्रॉडकास्टिंग तेका म्हणटा आमी ब्रॉडकास्टिंग. और आमच्यांनी जेन्ना आमी सीडलिंग्स ट्रे ग्रो करूंक जाय तेन्ना आमी एक कपान आमची एक बी घालून आमी तेज्या वयल्यान बरो अमाउंट कंपोस्ट घालून आमी सीडलिंग्स रेज करूंक शकता. आनीक आमी उदक घालूंक जाय डेली. सो तेका मॉइस्चर प्रॉपर मॉइस्चर अवेलेबल जावन त्यो बऱ्यो ग्रो जावपाक. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. आता आमची नर्सरी रेडी जाली. आता आमी केन्ना ट्रान्सप्लांटींग करपाचें, खंयच्या स्टेजीचेर ट्रान्सप्लांटींग करपाचें? जेन्ना आमी 4 ते 5 वीक जाले आमचे सोईंग करून, जेन्ना आमचे सिडलिंगाक एक बरी 10 ते 15 सेंटीमिटराची हायट येता आनी 4 ते 5 बरे लिव्स येता तेन्ना आमची सिडलिंग्स रेडी जाता ट्रान्सप्लांटींग करपाक. सो एज यू कॅन सी इन द पिक्चर, फर्स्ट पिक्चर जो आसा तो फर्स्ट प्लांट आसा ते दॅट इज द ट्रान्सप्लांटींग स्टेज. इन एवरी पिक्चर यू कॅन सी द फर्स्ट पिक्चर ऑफ अ प्लांट दॅट इज द ट्रान्सप्लांटींग स्टेज. सो आमी ट्रान्सप्लांटींग करता आसतना एक मतीन दवरूंक जाय की आमी ज्यो सीडलिंग सिलेक्ट करता ती आमची बरी हेल्दी आसूंक जाय. तेका कीड ओ कसलें दुयेंस लागलें आसपाक जायना. सो त्या परेन आमी केअर घेवंक जाय आमची सीडलिंग्स सिलेक्ट करता तेन्ना. सो आनीक मतीन दवरूंक जाय की आमी जेन्ना सीडलिंग्स आमची अप्रूट करता एक 10 ते 15 मिनटां पयलीं आमी ती उदक घालून भिजोवंक दवरूंक जाय आमची बेड. कित्याक म्हणजे आमी जेन्ना ती सीडलिंग्स अप्रूट करतले तेन्ना तेंचे रूट्स डॅमेज जावपाक नाका आनी रूट डॅमेज जाल्ल्या कारणान आमकां मागीर ते इल्डिंगाक इफेक्ट करूंक शकता. तेका लागून आमी पयलीं आमची नर्सरी बरी भिवन घेवन आमी मागीर अप्रूट करूंक जाय. आनीक आमी सीडलिंग ट्रान्सप्लांट करच्या पयलीं एक सिलेक्ट करता कितें हार्डनिंग करता. आतां हार्डनिंग म्हणजे कितें, 2 तरेचें हार्डनिंग करता आमी. एक जेन्ना आमी रेज बेडाचेर घालता जशें सांगलां तुमकां 4 ते 5 वीक आमची ट्रान्सप्लांटिंगाक सीडलिंग्स रेडी जाता. सो आमी जेन्ना हार्डनिंग करता तेन्ना आमी आनीक मातसो सुबेज टायम दिवपाक जाय तेका आनी एक 5 ते 6 दीस आमी ते सीडलिंग्स दवरता कित्याक ते बरो डेवलपमेंट जावन आनी जेन्ना आमी तेका आमच्या फिल्डान ट्रान्सफर करता तेन्ना तेजो बरो
इफेक्ट मेळपाक लागून. सो दिस टायप ऑफ हार्डनिंग इज आमी हो करता. आणि जेन्ना आमी सिडलिंग्स ट्रेयान घालून आमच्यो रेस करता तेन्ना दुसरो टायपाचो हार्डनिंग करता की आमी ती सिडलिंग ट्रे आहा ती व्हरून एक्चुअल क्लायमेटीक कंडिशनान दवरता. जेन्ना आमी रोवपाचे आसा थिंगा एक 10 दीस व्हरून दवरता. सो त्या क्लायमेटीक कंडिशनाक ते एडॉप्ट जावन मागीर आमी ती सोईंग करता. नेक्स्ट स्लाइड. सो ट्रान्सप्लांटिंग करच्या पयलीं आमी आमची लँड आसा तो प्रिपेर करून घेवंक जाय. प्लाविंग करून तातूंत बरो अमाउंट ऑफ कंपोस्ट घालून ओ शेण घालून आमी ती आमची लँड प्रिपेर करून घेवंक जाय. आतां दोन झाडाच्या भितर अंतर कितलो दवरपाचो. अंतर हो कित्याक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार तेका खूब कारण आसा. तेजें पयलें कारण म्हणल्यार एक झाडारसून दुसऱ्या झाडार कितें एक कीड लागला ओ कितें कसलें दुयेंस जाला ते एक झाडारसून दुसऱ्या झाडार वचपाक नाका म्हूण. आनी दुसरें म्हणल्यार तेका बरी वॉटर सनलायट हे गोंयची जावं नाका आनी तेंकां बरो स्पेस मेळोंक जाय म्हूण आमी दोन झाडाच्या भितर अंतर दवरता. चिलीक आमी अंतर दवरता 45 सेंटीमीटर मिन्स 1 फूट 1.5 फूट दवरता. वायन्याक आमी 2 फुटाचो अंतर दवरता आनी टोमाटाक बी 2 फुटाचो अंतर दवरता. इफ जर आमी आमची सिडलिंग्स आमच्या किचन गार्डनिंगाक आमच्या पोटान रो करूंक सोदता जाल्यार पयलीं आमचो पॉटिंग मिक्सचर आसा तो बरो करून घेवपाचो. मिक्सचर ऑफ सॉयल आनी कंपोस्ट घालून आनी एक सिडलिंग्स आमी एक पॉटान ग्रो करून आमच्यांनी रोवंक जाता किचन गार्डनिंगाक. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. ओके, ही आता दुसरी फॅमिली तेच्या बद्दल सांगतलो. तेंच्यो बियो कयो घालपाच्यो त्यो. तितून कुकुरबीस दोन तरेच्यो आसता. एक जे आमी वाली तेमकां कसलोय सपोर्ट दिवन वयर चडयता. तातूंत येता आमची कुकुंबर्स, तवशीं, रीच गॉड, घोसाळे, बॉटल गॉड, कोकोण दुदयो. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. जशें सांगलां आमी एका ट्रान्सप्लांटींग करपाक गरज ना. एका हेंच्यो बियो आसता त्यो डायरेक्ट आमी लँडार घायल्यार अदी चड बऱ्यो. इफ जर आमच्यांनी तेमकां ट्रान्सप्लांटींग करपाक जाय जाल्यार आमच्यांनी पयलीं तेजी नर्सरी बी रेज करूंक जाता. पूण आमी जाय जाल्यार आमच्यांनी तो डायरेक्ट पासून सिडलिंग रेज लँडार घालून आमच्यांनी ग्रो करूंक जाता. जशें सांगता पयलीं सीड्स घालच्या पयलीं आमचो लँड प्रिपेरेशन करूंक जाय. लँड प्रिपेर करता आसतना मिक्स करून कंपोस्ट मिक्स करून ती लँड प्रिपेर करून घेवंक जाय. आनी सीड सो करता तेन्ना तेजे पयलीं आमी माती मातशी उदकान भिजून घेवंक जाय. आनी मागीर एक 3 सेंटीमीटर डेप्थ आमी बोडी ओ आनी कितें ऑब्जेक्ट घेवन आमी ती बुराक मारूंक जाय आनी तातूंत 2 बियो घालून तेच्या वयल्यान परत माती घालून कवर करूंक जाय. इफ जर आमी आमच्या किचन गार्डनिंगाक आमच्या पॉटान रोवंक जाय जाल्यार आमच्यांनी सीड पेपर पॉट्स करूंक जाता. आमचे व्हिडियोज आमच्या युट्यूबार अवेलेबल आसा. त्या परेन आमी पेपर पॉट्स करून आनी बरो माती आनी कंपोस्ट मिक्स करून आमच्यांनी सिडलिंग्स पासून रेस करूंक जाता एक सिडलिंग्स घालून. आनी ती सिडलिंग्स 2 ते 20 जातकीर तेका बरी एक 15 ते 20 सेंटीमिटराची हायट येतकीर आनी 3 बऱ्यो हेल्दी लिव्स येतकीर ते आमच्यांनी ट्रान्सप्लांट करूंक जाता. सो सोविंग मागीर तेका वयर सपोर्ट दिवपाचो कसो तो आमचो नेक्स्ट स्पीकर तुमकां सांगतलो. इफ तर आमी किचन गार्डनिंगाक आमकां सपोर्ट दिवपाक जाय जाल्यार एज यू कॅन सी इन द पिक्चर्स त्या परेन वायर ओ एनी अदर मटेरियल आमची ओन आयडिया यूज करून आमच्यांनी तेमकां सपोर्ट दिवंक जाता. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. तशें सांगता झाडाच्या भितर अंतर कित्याक इम्पॉर्टंट तो आमी कुकुंबराच्या भितर तो 1 फुटाचो अंतर दवरता. घोसाळ्याच्या भितर बियांच्या भितर आमी 2 फुटाचो अंतर दवरता आनी कोकोण दुदयाच्या भितर आमी बी 2 फुटाचो अंतर दवरता. नेक्स्ट स्लाइड.
सो दुसरी आहा ती आमी कुकुरबीट्स आतां आमची तेंच्यो वाल्यो आमी वयर चडयना, तेमकां आमी सकयलूच सपोर्ट करता. कित्याक म्हणल्यार तेमकां आमी वयर चडयना म्हणल्यार तेंचे फ्रुट्स आसता ते हेवी आसता. सो हेवी कारणान ते तेंच्या वेन्साक अर्ली ड्रॉप जावंक शकता फ्रुट्स, तेका लागून आमी तेंचे वयर चडयना, तेका आमी सकयलूच ट्रेलिंग करता. तातूंत येता आमचे वॉटरमेलन, पंपकीन आनी चिबूड. नेक्स्ट स्लाइड. सो त्या फुडें सांगता तशें पयलीं सोवींग आमी सोवींग करूंक जाय तेन्ना आमी लँड प्रिपेर करूंक जाय. लँड प्रिपेर करता आसतना आमकां जेन्ना कुकुरबिट्साच्या भितर जेन्ना आमी सकयल्ले जे वाल्यो चडयता तेमकां ग्रोईंग करता तेन्ना आमी कन्सिडर रिजीस एंड फरोज करता. सो रिजीस एंड फरोज म्हणल्यार एक सायडीन जी सकयल आसता आनी एक सायडीन आमी एक 30 सेंटीमिटराचे आमी एक हायट करता, तेका आमी रिजीस एंड फरोज म्हणटा. सो आमी जशें सीड्स ग्रो करता तेन्ना पयलीं बुराक मारपाचो आनी तातूंत एक वा दोन सीड घालून तेज्या वयल्यान माती कवर करपाची. और आमच्यांनी दुसरें करूंक जाता, एज यू कॅन सी इन द थर्ड पिक्चर, आमी पयलीं माती आनी बरो अमाउंट ऑफ कंपोस्ट घालून आमच्यांनी एक वयर डोंगर करूंक जाता आनी तातूंत आमी बियो घालूंक जाता आनी आमच्यांनी उदक घालून ती ग्रो करूंक जाता. नेक्स्ट स्लाइड. सो झाडांच्या भितर कितलो अंतर दवरपाचो? कालनाच्या भितर 1 मीटर. जशें सांगलां हांवें की तेमकां चड स्पेस जाय पडटा कित्याक आमी तेमकां सकयलूच सपोर्ट करता. सो वॉटरमेलनाच्या भितर आमी 1 मिटराचो दवरता, पंपकिनाक 1.5 मिटराचो दवरता आनी चिबूड आमी 1 मिटराचो दवरता. So with this, I'll end my presentation. I'd like to thank the Botanical Society of Goa and the EDCOS alumni for giving me an opportunity and a platform to share my knowledge with all the participants. I'd also like to thank all the participants for your patience listening. Thank you. Thank you so much. ब्रिजेश आताच बीएससी एग्रीकल्चर आपणाची कंप्लीट केल्या आणि कामाक लागलेलो आसा आणि त्याने तुमकां सांगला आता कशें सळनेशन मिरसांग, टमाट, वांयगे हेजी बियो घालून रुजोवन काडून रोपयो आमी पोतून लायतात, तरवो लायतात तशें पोतून लायतात. आणि दुसरे आहा ते कुकुरबीट म्हणजे दुदी, गोसाळीं, तेंडली हेंचे आमी डायरेक्ट बी जाग्यार घालतात. तेडलेचे म्हणजे आमी काटिंग्स घालता, पूण दुसरे आहा सगळे आमी बियो ज्या जाग्यार आमी वाडोवंक सोदतात थंय घालतात. दुदी आणि कांयंगा व्हडली असतात, जड असतात, त्या पासून आमी ती जमनीरूच पासरून दितात, वयर माटवाचेर घालिनात. केन्नाय चुकोन आमी दुदी आमचे घराचेर चडयतात आणि आमच्या कोंकणीन म्हणणें आसा तो हे वाटेन ना ते वाटेन ना, तो पाटणा वयलो दुदी कसो, पाटणाचेर दुदी बसता तसो. म्हणजे घराचेर न्हंयेचेर चुट्टांचेर दुदी उरोंक शकता, पूण माटवाचेर माटव घेवन सकयल पडटलो दुदी. हेज्या बरें करून बाब ब्रिजेश आतां मागता बाई प्रियंका लागीं आमचो बाब रायन मास्करेसाक इंटरनेट कनेक्शन जायना आणि तो आमच्या मध्ये ना आता उलोवपाक, पूण तेजें जे प्रेझेंटेशन आहा बाब रायन मास्करेसाचे ते तुमकां दाखयतले आणि सांगतले प्रियंका परब. ओवर टू यू प्रियंका. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव बाब रायन मास्करेनास हेचे प्रेझेंटेशन प्रेझेंट करता. सो जो टॉपिक आसलो तो तुमी आतां आमी सगळ्यांनी पळयलें. बाब आमकां ब्रिजेश फळदेसायान सांगले की आमी बियो कश्यो रुजत घालपाच्यो आनी तेचे रोपटे कशे तयार करपाचे. आतां एकदां तयार केल्या उपरांत जेन्ना आमी हे जे भाजयो पळयता जशे आमचो दुदी, कोकण दुदी, आमचे घोसाळे, तांकां
आम्ही कितें म्हणटा वेलीची झाडां वेली म्हणटा सो तेंची जी झाडां आसता ती वेलीच्या प्रमाणे आसता तेंकां सपोर्ट आसना ती सॉफ्ट आसता सो तसली झाडां जेन्ना आमकां लावपाक जाय जसली जेन्ना वेलीचे भाजयो आमकां रोवपाक जाय तेन्ना आमकां तेंकां सपोर्ट दिवचो पडटा तेंकां एक धीर दिवचो पडटा जाल्यार तो धीर आमी कसो दिवपाचो तेका आमी इंग्लिशीन ट्रेलीस म्हणटा जाल्यार ते ट्रेलीस आमकां कित्याक करपाक जाय हें आमी पयतली आतां तर ट्रेलीस हे आमी कित्याक करता पयली म्हणल्यार जी आमची घोंसाळी आसा आमचे कोकण दुदी आसा आमची तवशीं आसा तेंचे जे ते वेली आसा ते खूब सॉफ्ट आसता आनी तेंकां एकठांय अशी आपल्या आपूण उबी रावपाक ताकद आसना सो तेका लागून आमकां तेंकां एक धीर दिवचो पडटा तेंकां एक खुटी मारची पडटा सो तेका लागून आमकां ते ट्रेलीस म्हणजे आमचो माटो तयार करचो पडटा दुसरो म्हणल्यार तेंकां एक तरेन बऱ्या वाटेन एका सरळ वाटेन वाडोवपाक तेंकां हेल्प जाता दुसरें म्हणल्यार आमची जी फळां आसा आमचो चिबूड आसा आमचो दुदी आसा तो जर जमनीक लागलो जाल्यार तेका मातयेंतल्यान इन्फेक्शन तेका मातयेंतल्यान खंयचो रोग येवं शकता नाजाल्यार खंयचो किडो पिड्यार करूं शकता सो त्या कारणान जर आमी तेका माटो दिलो जाल्यार तो बऱ्या तरेन आपल्याक सांबाळूं शकता त्या माटयाचेर आनी तेका कसलो इन्फेक्शन जावचें ना आनी कसलो रोग इजिली सोंपेपणान लागचो ना दुसरें म्हणल्यार आमी जर माटो तयार केलो जाल्यार आमचें जें पीक आसा तें पिड्यार जावचें ना आनी तें बरे तरेन आमकां आमच्या बाजारान विकपाक मेळटलें दुसरें कित्याक म्हणल्यार दिसता जालें आनी मातयेन जर रोवलें फळ आसा जाल्यार कोणाक तें घेवपाक आवडना सो जर आमी माट्याचेर जर असली भाजयो जर घेतल्यो जाल्यार त्या लोकांक बऱ्यो क्लिनूय मेळटल्यो बऱ्यो साफ आसुनूय मेळटल्यो आनी बऱ्या दिसूनय मेळटल्यो आतां आमी पळोवया की एका लायनीन कशे त्यो भाजयो रोवपाच्यो जाल्यार तेची खंयची पद्दत आसा जाल्यार तुमी जर एका भिंतीच्या कुशीन जर एका लायनीन जर तुमी तुमच्यो भाजयो रोवपाक सोदता जाल्यार तुमी अश्यो ह्या तरेन 6 फिटाचे लांब खुट्यो यूज करूं शकता वापरूं शकतात आनी तेंच्या मदीं 2 मिटराचो अंतर दवरून तुमी तुमच्यो वेलीची ज्यो भाजयो आसा म्हणजे जे भाजयो वेलीचेर जातात जश्यो आमच्यो तवशीं आमची घोंसाळीं आमची कोकण दुदी तेंकां ह्या तरेन तुमी एक सपोर्ट धीर दिवपाचो आदार करूं शकता ह्या तरेन तुमी सिंगल रो सिस्टम म्हटल्यार आतां आमी फाटल्यान जे पयलें एक चित्र पयलें ते ह्या तरेन तुमकां दिसून येता ह्या तरेन तुमी 6 मिटराचो अंतर दवरून एक खुटी मारूं शकता आनी तेच्या मदीं जर तुमी तेका एक सुमाची दोरी नाजाल्यार तुमचे प्लास्टीकच्यो दोऱ्यो येता त्यो मदीं बांदून तेका एक धीर दिवपाक एक आमी माटो तयार करूं शकता हेका आमी एका लायनीचो सरळ माटो म्हणूं शकता दुसरें म्हटल्यार लीन टू टायप म्हटल्यार कितें जाल्यार आमच्या घरांत एक जर आमकां आमचो वणद आसा ओर आमचो दुरीग आसा त्या दुर्गाच्या सपोर्टाक जर आमी आमची खुटी मारली आनी तेचेर जेन्ना ह्यो आमचे तवशाचे रोंपे आसा नाजाल्यार आमचे कोकण दुदयाचे जे रोंपटे आसा ते जर चडयले तेका आमी लीन टू टायप म्हणटा लीन टू टायप म्हटल्यार कितें जाल्यार आमी दुसऱ्या वस्तूचो एक आदार घेवन ते वस्तू त्या झाडाक तेचेर चडयतलीं म्हटल्यार तेचेर दवरून तेका तो सपोर्ट दितली तो धीर दितली तेका आमी लीन टू टायप म्हणटा दुसरो म्हणल्यार स्टेक एंड व्यू म्हणजे ह्या पद्दतीन कितें करपाचें जाल्यार तुमी हांवें पयलीं एक पिक्चर दाखयलो तितून हांवें 6 फिटाच्या अंतराची एक खुटी मारलेली आनी तेंच्या मदीं 2 मिटराचो अंतर दवरून हांवें दोरयो बांदलेल्यो ह्या सिस्टमान स्टेक एंड व्यू तितूनय तशेंच करपाचें पूण हांगा जो तुमकां दोरी दिसता ती दोरी त्या 2 झाडांच्या मदीं दोनी सायडींतल्यान कवर करपाची आनी जेन्ना जशें जशें आमचे वेलीचे वेल वाडटा तशी तशी त्या दोनी दोरयां मदीं त्या वेलीक घुसोवन दवरपाची हेका म्हणटा स्टेक एंड व्यू म्हणजे आमी कशे कपडे कशे आमचे शिंवता त्या तरेन तेका एकामेकाचेर झिगझॅग मॅनरान चडोवपाचें दुसरें म्हटल्यार सिंगल ऑर डबल प्लांट स्टेकिंग हेतून कितें करता जाल्यार आमी आमचे सुक्यो ज्यो खुटयो आसा
ते एक खोटी ना जाल्यार 2 खोटी एका जाग्यार मारून ती आमची जी वेल आसा ती तेचेर चडोवं येता. आता जर कोण फ्लॅटांनी रावता आणि कोणाक असो आमच्या घरा भोंवतणी जागो ना, जाल्यार तेंच्यांनी कितें करप? तेंच्यांनी अशे तरेचो एक पिंजरो कसो तयार करूं येता लोखणाचे वायरी यूज करून. असो पिंजरो केल्या उपरांत तुमी तेच्या मदींच एक झाड लावं येता नाजाल्यार तेच्या भोंवतणी तुमी तुमचे जे वेलीचे भाजयो आसा ते तुमी तेच्या भोंवतणी लावं येता. नाजाल्यार एक वाजान सुद्दां तुमी तुमच्या अ, बांबूचे जर तुमी फाटे घेतले आणि त्याचे अशे जर काटयो 4 कोनशाक मारून तेचेर तुमी एक माटो तयार करूं येता. हे तुमी खंयसरूय तुमच्या बाल्कनीन दवरूं येता आणि तुमकां जाय तेन्ना तुमी ते हालोवं शकता. जर ज्या प्रमाणे तुमकां खंय वत येता त्या प्रमाणे ते तुमी व्हरोन थंय दवरूं शकता. तर तेचो ह्यो एक तुमकां आयडिया आसा. तुमी हे सुद्दां फॉलो करूं शकता. दुसरें म्हटल्यार टी ट्रेलीस. टी ट्रेलीस म्हणजे तुमच्या जर घरा मुखार जर जागो आसा जाल्यार त्या जाग्याचेर तुमी अशे तरेचो एक एंट्रन्स करूं शकता ज्या प्रमाणे तुमकां थंयसर तुमच्या एंट्रन्सार सावळी बी मेळटली आणि तो ट्री ट्रेलीस आसल्या कारणान तुमकां तुमचें फळ तेच्या मदीं जाय तशें भोंवोन हार्वेस्ट करपाक मेळटलें. तर तुमची तवशीं आसा, तुमचे घोंसाळे आसा ते तेच्या मदल्यानच्यान तुमकां इजिली हार्वेस्ट म्हळ्यार ती काडपाक मेळटलीं. दुसरी म्हटल्यार बोवर सिस्टम. बोवर सिस्टम ही आमी जी आमची पयलींची पद्दत आसा, जाणटे लोक जे आमचे पयलींच्यान फॉलो करता, तेका आमी माटो म्हणटा. ह्यो माटो असो आमी पयलींच्यान फॉलो करता म्हणजे पयलींच्यान आमचे जाणटे हो बोवर सिस्टम फॉलो करता. हेचे जर तुमी फायदो पयलो जाल्यार तुमकां इजिली तेच्या मदल्यान जाय तशें भोंवपाक मेळटा आणि ते एकदां फळ तेका जालें आमची एकदां तवशी जाली नाजाल्यार दुधी जालो जाल्यार तेका बरो थंय सपोर्ट मेळटा आणि आमकां काडपाकूय तें बरें पडटा. दुसरी जर आमी सिस्टम पळयली जाल्यार तेका आमी म्हणटा इन्वर्टेड वी ट्रेलीस. हांगा आमी एक माटो कसो घर कशें बांदून घेता आणि तेचे दोनी सायडींच्यान आमी आमचे दुधी नाजाल्यार आमची घोंसाळीं ह्या तरेचे भाजयो आमी तेचेर घेवं शकता. दुसरें तुमकां आयडिया जाल्यार आमी नेटिंग करूं शकता. ह्या पद्दतीन आमी कितें करूं येता, आमची जी मेटलाची वायर आसता ती वायर आमी जर असले वायर मॅश यूज केले ना जाल्यार आमच्या कडेन नेट आसता. आमी नुस्तें गरोवपाक कोण वयता तेंच्यो ज्यो नेटेड जाळी आसता ती जाळी सुद्दां आमी जर आमच्या कंपाऊंडाक लायली सपोर्टार जाल्यार सुद्दां आमकां जाय तश्यो आमच्यो वेलीच्यो भाजयो ग्रो करूं शकता, लावं शकता. सो हेचेर तुमी पळयता हांगासर तेंच्यांनी पीस जे आसा ते वाडयल्ले आसा. तशेंच तुमी तेचेर तवशीं घेवं येता. तुमच्या घोंसाळ्याचें पीक घेवं येता. तशेंच तुमी कोकण दुदी घेवं येता. सो अशा प्रकारे तुमकां वेगवेगळे पद्दती वापरून तुमचे ज्यो भाजयो आसा, जे कुकुरबिट्स आसा म्हणजे आमची तवशीं, आमची घोंसाळीं ती लावं येता. सो ह्या पद्दतीन सुद्दां तुमी तुमच्या वाजांनूय असो माटो करूं येता ज्या प्रमाणे तुमी तुमचे जे वेली आसा ते बऱ्या पद्दतीन वाडोवं शकता आणि तुमकां जाय थंय तुमी ते प्लेस करूं शकता, खंयसरूय दवरूं शकता. दुसरें आतां आमी पळयता म्हटल्यार आमी काटयो कित्याक पुरपाच्यो? थोड्या झाडांक आमी काटयो पुरता. कित्याक जाल्यार तेंकां सपोर्ट दिवपा खातीर, तेंकां धीर दिवपा खातीर. आतां हें कित्याक खंयच्या खंयच्या झाडाक जाय? हे स्टेकिंग म्हणजे ही खुटी पुरपाची पद्दत खंयच्या खंयच्या झाडांक जाय पडटा ती म्हणल्यार आमच्या टमाटाच्या झाडाक, आमच्या मिरसांगेच्या झाडाक, आमच्या वांयग्यांच्या झाडाक ही पद्दत जाय पडटा. कित्याक म्हणल्यार की ह्या झाडांक जेन्ना फळां जाता म्हणजे आमचे टमाटा लागता, जेन्ना आमची वांयगी लागता तेन्ना तुमी पळयतली की त्या झाडाक वजन जाता. तें वजन ती झाड इजिली म्हणजे बऱ्या पद्दतीन दवरूं शकना. जर आमी तेका जर खुटी पुरना जाल्यार ती कितें जातली आपल्या फळाच्या वजनान बँड जातली आणि तें झाड मरों शकता, बँड जावन मोडों शकता. आणि तशेंच जेन्ना व्हडलो वारो मारतलो पावस येतलो तेन्ना त्या वाऱ्या बरोबर तें आपलो झाडाचो वजन आसा तो बऱ्या प्रमाणान घेयनासल्या कारणान तें झाड मरों शकता. सो तें वाचोवपा खातीर आमकां ही पद्दत म्हणजे खुटी मारपाची पद्दत ही करपाक जाय आणि ही जेन्ना झाडां फुलां दिवपाक लागता
त्या स्टेजीर जर केली, त्या वेळार जर केली जाल्यार ती बरी पडटली. थँक्यू. देव बरें करूं. बाई प्रियांका, रायन मास्करेन्साचे प्रेझेंटेशन तुम्ही सादर केले आणि सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळें आयज. रायनाक म्हणटूच आयज येवपाक ना मेळ्ळें प्रेझेंटेशन करपाक. तुम्ही पळयलां आतां की धीर आमी कित्याक दितात, खुंटी कित्याक मारतात. थोडे म्हणटाले की आमी जेन्ना मिरसांग लायता तेन्ना आमी ताका आदार कांयच दिनात, पूण आमी मिरसांग जागी जागी लायता तेन्ना थोड्यो मिरसांगी जातात आनी अर्दो मिटर अंतर धरून जर आमी मिरसांग लायत जाल्यार एक मिरसांगेच्या रोपाक 3 किलो 3.5 किलो मिरसांग जाता. केन्ना ताका आदाराची गरज आसा. ताका पाव किलो मिरसांग जाता जाल्यार आदाराची गरज आसा. तशेंच टमाटाय 3 किलो 5 किलो जायत एक झाडाक जाल्यार ते झाड नाजूक ते मोडटले, त्या खातीर ताका आमी ती खोटी पुरता. तशेंच दपकी मिरची सिमला मिरची म्हणटात ते आमी कॅप्सिकम, ताकाय आदार गरज पडटा आनी हे तुमकां बरे भाशेन प्रियांका बाईन सांगलेले आसा. आता आमचे येता बाई पिएरो वास्कोचे, जे तुमकां हे भाजयो रोयल्यो की ना आमकांच खावपाक बऱ्यो न्हू, किडीकूय खावपाक बऱ्यो आसता. म्हणटून तेंचे किडी येतात, त्यो किडीचे सुरक्षण कशें करपाचें आनी हे आमचे सेंद्रीय पद्दतीन म्हणजे ऑर्गेनिक कशें करपाचें ते सांगतले. आनी तेजेर रोगूय कसो येता आनी रोग ना जावन वासिनाची सोदता, कोविडाक वासीन सोदता तशें ताका कितें घालूं येता, बियाण्यान कितें घालूं येता, जमनीन कितें घालूं येता, रोग ना ते तुमकां बाई लिजा पिएरो सांगतले आतां. Over to you, Lisa. तुमकां सगळ्यांक देव दिवं आनी माया मोगाचो येवकार. माझे नाव लिजा पिनेरो. आनी झाडांक कीड लागल्यार वा दुयेंस जाल्यार तेंचो कसो घेवपाचो, तेंची कशी काळजी घेवपाची ते हांव तुमकां सांगतलें. आता मी ब्रिजेशाच्या आणि प्रियांकाच्या प्रेझेंटेशनान पळयला झाडां कशी रोवपाची आणि तांकां आदार सपोर्ट कसो दिवपाचो तो. आता फुडें आमी हेंचो रोग आनी कीड जाल्यार कशी जावपाचो सांबाळ करपाचो ते पळोवया. सो पयलीं म्हणल्यार आमी जेन्ना केन्ना दुयेंस पडटात तेन्ना आमी दोतोरा कडेन वयतात. दोतोराक आमचे आख्खें सांगता आमकां कितें जाता तें, आमकां बरें दिसना तें सगळें आमी एक्सप्लेन करता आनी दोतोर आमकां त्या प्रमाणे वखदां दिता. पूण झाडांक उलोवंक जायना, तांकां ती दुयेंस पडली जाल्यार तांकां कीड लागली जाल्यार तेंच्यान आमकां सांगूंक जायना. हेका लागून आमी झाडांचे नदर दवरपाक सामकें गरजेचें. ती कशे भशेन वाडटा, तांकां कितें जाता तें नदर दवरपाक गरजेचें आनी त्या प्रमाणे आमी तांकां वखदां दिवपाचीं. आतां फुडें पळोवया आमी जी गोंयान चडशीं दुयेंसां आनी कीड लागतात तांकां हांवें फोकस केलेलो आहा. दुसरी आनी जायते भशेनची जातात पूण जितली गोंयान जातात तांकांच हांवें हायलायट केलेलें आहा. तांचो कसो कुयदाद घेवपाचो तें आमी पळोवया. तांकां नेक्स्ट स्लायड. सो पयले पिक्चर लीफ करीन चिली, पानांची तुमी मिरये पडलेली दिसतात आनी लास्ट पिक्चर आहा तें लीफ इन स्नेक, चिबडाची पानांकूय मिरयो पडलेली आसात. सो हेची पानां मिरयो पडटात घुंगरून आनी लोक म्हणटा हेंकां ही झाडां पिशी जालां. सो ही झाडां जावपाचें कारण कितें? पानाचे पोंचे सायडीन समज आमी पळयलें जाल्यार आमी बारीक किडी बारीक बारीक जीव दिश्टी पडटले. आतां हे किडी आनी हे जीव कितें करतात, हे पानाचो रोस सोकतात आनी वायरस ट्रान्समीट करतात. सो वायरस केलेल्या कारणान ती ओल्डुमिशी जातात, तांकां मिरयो पडटा, झाड वाडूंक पावना, फुलां सारकी येना आनी फळांय सामकी मिरयलेलीशी येतात. हे सगळे आहा ते दुयेंसां टमाटांनी, मिरसांगेनी, वांयगीनी आनी हेर सगळी वाली आहा तितून तुमकां दिश्टी पडटलेंच. मागीर मोझेक वायरस म्हणलेलो आहा तोय ते भशेनूच धाकटें येता, झाड वाडूंक पावना आनी तेचेर येल्लो येल्लो ओल्डुवे टिपकेशे दिश्टी पडटले. सो ही जावन आसात आमची वायरल डिजीजीस आनी हे किड्यांक सकिंग पेस्ट म्हणटात कित्याक ते रोस सोकतात म्हणून. आतां हेंची कुयदाद कशी घेवपाची ती आमी पळोवया. प्रियांका नेक्स्ट स्लायड.
तर नीम ऑयल हे कोडू लिंब्याचें तेल तुमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान नाजाल्यार एग्रीकल्चर स्टोरान मेळटलें. हे कोडू तेल आसता म्हणून कोडू आसलेल्या कारणान जेन्ना तुमी पानाचेर मारतली तेन्ना ते किड्यांक आवडपाना आनी फुडें ते झाडाचेर बसपाना. सो हें कशें यूज करपाचें? 5 ml 1 लिटर उदकान मिक्स करपाचें आनी 2-3 थेंबे प्रील नाजाल्यार विम डिश वॉशिंग सोप आसता पळय तो घालपाचो आनी झाडांचेर पानांचेर स्प्रे मारपाचो. हो स्प्रे आतां 3 दिसांनी 1 फावटी मारपाचो किडे वससर, सकाळचो नाजाल्यार सांजचो. तर मारपाचो न्हू, कित्याक त्या टायमार झाडां आपलें जेवण करतात आनी वत चड आसता. तो स्प्रे तांकां दनपारां मारलो जाल्यार माल पडोंक शकता. मागीर दुसरें म्हणजे येल्लो स्टिकी ट्रॅप्स म्हणलेले एक तांकां किड्यांक फसोवपाक जाड ताका ट्रॅप म्हणटात आमी आनी ते चिपचिपीत आसता. सो हो पेपर आहा तो हळडुवे कलरचो आमी झाडांच्या हांद्यान लांबोवपाचो नाजाल्यार झाडां जी तुमी रोयलेलीं आहा त्यांच्या बोडी पुरोवन ताकाय लावूंक जाता. तो किड्यांक हळडुवो कलर चालपाचो जाय. तो येवन ते हळडुवे कलरचे बसतले आनी ताचेर तेल जम आसलेल्या कारणान ते दसून उरतले आनी हे प्रमाणे आमी किड्यांची संख्या उणी करूंक शकतात. समज तुमकां येल्लो स्टिकी ट्रॅप्स बाजारान मेवना जाल्यार आमच्यांनी करपाक जाता. एक पत्र्याच्या कुडक्याक येल्लो ऑयल पेंट मारपाचो आनी तेचेर ग्रीस नाजाल्यार वेजलीन लावपाची आनी हे तुमच्यान तुमच्या गार्डनान लांबोवपाक जाता, शेतान लांबोवपाक जाता. एक ट्रॅप आहा तो 25 स्क्वेअर फूट एरियान एक लावपाचो. तेका तेन्ना चड किडे पडले तेन्ना तो काडपाचो मागीर दुसरो लावपाचो. आतां हो एक आहा आनी तिसरो आहा तो वायरल कंट्रोलर. तो वॅक्सिनची तांकां पयलें जावपाक नाका म्हणून. जशें आमी कोरोना वायरस जावपाक नाका म्हणून इम्युनिटी टॅब्लेट्स घेतात ते भशेन तें वायरल कंट्रोलर होय तुमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान स्टोरान मेळटलो. हो आहा तो तुमी 2.5 ml 1 लिटर उदकान मिक्स करपाचो आनी झाडांचेर स्प्रे करपाचो जावपाक नाका म्हणून. सो ही जावन आसली आमची वायरल दुयेंसां. आतां फुडें आमी बाटयाची आनी बॅक्टेरियाची दुयेंस. नेक्स्ट स्लायड. सो फंगल आनी बॅक्टेरियल फंगस म्हणल्यार भातो ओलो ताका बुरशी म्हणटात आनी बॅक्टेरिया हो बारीक जीव. तर पयले पिक्चर तुमी पळयतात डॅम्पिंग ऑफ इन चिली. हे चड मिरसांगेनी वांयग्यांनी आनी टमाटांनी जाता. सो तुमी रोपे किल्लोन काडटा. तुम्ही थोड्या दिसांनी पळयतली रोपे कुसतात आनी तेची पानां बावता रोपेंची कुसता आनी हे मागीर कुसून जाल्ले मुखार ते काय उपकाराक कोण ट्रान्सप्लांटिंगाकूय यूज करपाक जायना. जशी ब्रिटिशान तुमकां सांगलेलें हेल्दी रोपे आहा तेच रोप हे समज तुमी ट्रान्सप्लांटिंगाक रोवपाक शकपाना आनी हे दुयेंस तुमी दुसऱ्या दुयेंसाकूय स्प्रेड करतली दुसऱ्या रोप्यांकूय. मागीर आहा तें पावडरी मेळ्ळ्यो इन बॉटल गॉड दुदयाची तवशाची पानां मागीर घोसाळीं चिबूड तुमी केन्ना पयलो आसतलें हो मैद्याचें पीठ शे पडलेलें आसता पानांचेर आनी हे फूल पानांचेर कवर जातकूच तांकां वत मेवना आनी वारें मेवना. आतां होय एक भशेनचो भातो जे झाडांक वाडोवंक दिना. मागीर म्हाज्या उजव्या सायडीन आहा ती वयर आसा तें बॅक्टेरियल बिल्डींग ब्रिंजॉल आनी सकयल आसा तें बॅक्टेरियल बिल्डींग क्युकंबर. आतां तुमची झाडां ही सगळीं वाली बी बरी वाडलेली आसात. मोदेंच एक दीस ती कितें जातात धांवतात ती देंवतात शी आनी तेंची पानां व्हडलूय जातात आनी करपलेले बरी जाता. सो हे जो आसा बॅक्टेरियल दुयेंस हे एका विल्ट म्हणटात हे कुसता ताका लासपाचो रोगूय म्हणटात. नेक्स्ट स्लायड. मागीर जो आसा फोमोप्सिस ब्लायट इन ब्रिंजॉल आमी केन्ना ब्रिंजॉला वा टमाटा हाडले केन्ना पयलो आसतलें तांकां एक चेप शे पडलेले आसता आनी चेप पडले तो इतलोच भाग कुसलेलो आसा वास मारता तें आमचें न्हिदपा सारकें जायना तें आमचें खावपा सारकेंय जायना. सो भाट्याचें दुयेंस मागीर म्हणटात तें लीफ स्पॉट्स म्हणलेले आसा. सो तुमी पानांचेर पयले आसतले बारीक बारीक टिपके पडलेले आसतात बारीक बारीक चिटे शे पडलेले आसतात ते मागीर फूल आहा तें आख्खें हळडूय जाता आनी करपोन मरता. मागीर दुसरें आनीक तें एन्थ्रेक्नोज चिली म्हणटात ताका मिरसांगे तुमी केन्ना बाजारांतून निकते हाडलेले पळयले ते तांकां चेपशें पडलेलें आसता तांकां आनी काळें जाता आनी ताका वास मिरसांगे सामकी यूज करपाक जायना आमकां उपयोगाक पडना. सो ही जावन आसली आमची बागड्या आनी भाट्याची दुयेंसां आनी हेंचो कुयदाद कशें घेवपाचो आमी नेक्स्ट स्लायडीन पळोवया. आतां ही वखदां आहा ती ऑर्गेनीक वखदां. पयलें आहा तें ट्रायकोडर्मा विरिडे. आतां हो आहा तो पावडर फॉर्मान मेवता. आतां हो आहा तो बरो फंगस म्हणल्यार बरो भातो. आतां हो कसो यूज करपाचो 5 ग्राम पिठो घेवपाचो 1 किलो बियो त्यो टमाटांच्यो मिरसांगेच्यो आनी वांयग्यांच्यो धुवन घालपाचो आनी इल्लें उदक शिंवर मारपाचो उदकाचो
मिक्स करून बरें सावडेक सुकोवन धरपाचें अर्दें वर आनी मागीर रोवपाच्यो बियो. ना जाल्यार तुमचें झाड समज वाडलेलें आहा आनी तो कुसोंक लागला अशें तुमकां दिश्टी पडलें जाल्यार 10 ग्राम हो पिठो 1 लिटर उदकान मिक्स करपाचो आनी तें उदक आहा तें तेंच्या मुळांनी घालपाचें. तर हो ट्रायकोडर्मा कितें करता हो बरो भातो जे वायट भाते म्हणजे झाडांक दुयेंसां करतात तेंचे कडेन हो झगडटा तांकां वाडपाक दिना आनी हो आपूण वाडून सगळे मातयेंतले ते सारे एब्जॉर्ब करता आनी झाडां बरे भशेन वाडयता. सो हे प्रमाणे ट्रायकोडर्मा एक बेस्ट यूज याचो सारको. गोंयांत जायते लोक जशे उलोवपाक लागला पॉप्युलर जावपाक लागला सॉयल बोर्न डिसीज कंट्रोल करपाक. मागीर आहा ते दुसरे आहा ते सुडोमोनास फ्लोरोसेंस. आतां ही बरी बॅक्टेरिया जसो बरो फंगस ट्रायकोडर्मा आहा तशी बरी बॅक्टेरिया ही. हे 2 फॉर्मान येता, एक फॉर्मान येता आनी एक पावडर फॉर्मानूय येता. तो पावडर फॉर्मान आहा ते तुमी 1 किलो कुसलेले शेण जाल्यार FYM कंपोस्ट मिक्स करपाचो. तो कंपोस्ट आनी FYM आहा ते तुमी झाडांनी घालपाचे सायडीक झाडाच्या मुळांनी घालपाचे. ना जाल्यार तुमी सेडलींग रूट डीप म्हणजे तुमचे रोप्यो आहा ते बुडोवंक शकता. एक आणी घेवपाची जाल्यार कांसो घेवपाचो तितून भितर लिटर उदक घालपाचें आनी 5 ग्राम पिठो घालून मिक्स करपाचें. आनी जे रोप्यो आसा बिन्सांच्यो नाजाल्यार वांयगी घोसाळीं कुकंबर सगळे जे बियो रोप्यो आसात त्यो आमी बुडोवन दवरपाच्यो अर्दें वर आनी मागीर तांकां रोवपाच्यो. सो ऑल यूज आसा तो सुडोमोनास फ्लोरोसेंस ही बरी बॅक्टेरिया. आनी तिसरें आहा तें हर्बल बेस्ड डिसीज कंट्रोलर निवारण म्हणलेलें एक प्रिवेंट करपा लागून दुयेंसां जावपाक नाका लागून म्हणून स्प्रे करपाचो. हो आहा तो 2.5 ml 1 लिटर उदकान मिक्स करपाचें आनी झाडांचेर मारपाचें 15 दिसांनी सकाळचें नाजाल्यार सांजचें. सो हे आहा ते तुमची दुयेंसां जावपाक नाका म्हूण मारपाचें. हो निवारण स्प्रे म्हणून आहा तो. हो आतां हर्बल एक्स्ट्रॅक्ट म्हणल्यार पानांचो रोस आसता. एक बरी बरी पानां आसता झाडां आसता तेंचो रोसाचो केलेलो आसता. नेक्स्ट स्लायड. सो ती जावन आसली आमची दुयेंसां. आतां आमी किडे कसले लागतात ते आमच्या झाडांक तें पळोवया. पयलीं म्हणटा तो क्युकबीट स्टिंग बग. कोंकणी भाशेन आमी ताका बाम नाजाल्यार गाणयारो म्हणटात. आतां तुमी हो दुदयांचेर कुवाळें एशकड नाजाल्यार वॉटरमेलनाचेर पयलाच आसतलो. हेचेर बारीक आसा ते कितें करतात ते जायते सत्तात वास एक तेंचो सोडटा आनी मागीर धाकले पिले जाल्यार रोस सोडटा आनी झाड मोडटा. मागीर दुसरो आहा तो रेड बिटल. हो एक धाकटो गुंगुल्लो धाकटो भोंवरो. हो पानांचेर बसून झूप मारता आनी पानां आखी खाता आनी हे भशेन झाड वाडोवंक पावना. तिसरी आहा ती मोदें कीड ताका हॉर्नवर्म म्हणटात आमी कॅटरपिलरूय. जायते भशेन पिल्लर आहात. हे आमची टमाटाची पानां खातात वांयग्याची पानां खातात आनी आमची दिना पानां खालेले बरी. आनी चवथो आहा तो लीफ मायनर. हो पयलें आसतलें पानांचेर धवो पॅटर्न्स आसतलो स्पायरल लायन अशी आसतली. सो हो लीफ मायनर म्हणलो एक मूस तो तांतयां घालता पानांचेर आनी तेची कीड तो वाडोवन जेन्ना कीड जाता तेन्ना तो आखी पानांतलो भितरलो भाग खाता आनी हे परी पानां वाडपाक जायना. तो ही सगळी दुयेंसां आमी सगळे किडे आहात तांकां आमी जावपा नाका म्हण पयले प्रिकॉशन नियमन मारपा जाता. दुसरें म्हणल्यार नेक्स्ट स्लायड. लावा कंट्रोल जाले बारीक बारीक किडी जी पानां खातात ते जावपाक नाका तेंचेर आतां आमी हे स्प्रे मारपाचो. तो 2.5 ml 1 लिटर उदकान घेवपाचो आनी ते किड्यांचेर स्प्रे मारपाचो. हो स्प्रे मातसो टिक्स आसता तांकां त्या किड्यांक आवडना ताका लागून तेंचें आंग कुसता आनी ते मोडटा. मागीर दुसरो आहा तो आनीक बरो भातो ताका बिवेरिया बेजियाना म्हणटात. आतां हे लिक्वीड फॉर्मानूय येता आनी पावडर फॉर्मानूय येता. तर लिक्वीड फॉर्मान आहा ते 5 ml 1 लिटर उदकान मिक्स करपाचें आनी जितले जाग्यांचेर किडे दिश्टी पडटा तुमकां पानांचेर या फळांचेर किडे आसात ते किड्यांचेर स्प्रे मारपाचें. नाजाल्यार पावडर आसा जाल्यार 8 ग्राम 1 लिटर उदकान करपाचो आनी तो पावडर किड्यांचेर मारपाचो. सो हो भातो कितें करता हो भातो तेंच्या आंगान भितर घुसता आनी तेंच्या पोटांतलें सगळें खाता. सगळें खायले म्हणटकूच ते वाडोवन पोनान ते मोडटात. हो जावन आसा आमची आनीक बायो पेस्टिसायड. मागीर तुमी केन्नाय पयलें आसतलें शेत भोंवतणी रोजां लायलेलीं आसतात. थोडे लोक म्हणटात ती सोबेक लायलेलीं आसात. थोडे लोक म्हणटात की नदर जावपाक लायलेलीं आसात. पूण ताचो सारको तें आतां रोजां म्हणल्यार ट्रॅप क्रॉप म्हणटात ताका रोजांक. थोडे मोके आहा ट्रॅप क्रॉप. आतां हे कितें करता जितले तुमचे किडे मेन क्रॉपाक लागपाचे आसात
अट्रॅक्ट जाता तो आता तेंका आपयता तो अट्रॅक्ट करता तेंका आनी हे प्रमाणे तुमी तुमचे मेन क्रॉपाचे किडे लागपाचे आसात ते कंट्रोल करूंक शकता रोजां लावन तुमच्या गार्डनान रोजां लावपाची गरजेची आनी दुसरी फुलांय लावपाची गरजेची. मागीर तुमी केन्नाय पळयलां आसतलें घोसाळी कोकण दुदी नाजाल्यार तवशीं बीन येल्लोशी पडलेले आसता आनी तांकां बुराक आसता आनी तांकां कट केले म्हणटकूच तुमी ओपन केल्यार किडी दिश्टी पडटात. आतां ही किडी कोण क्युकबीट फ्रूट फ्लाय म्हणून एक मूस. सो ही बायल लिंगाची मूस आहा ती ते फळांचे तांतयां घालता हे सगळे दुदयाचे कोकण दुदी घोसाळी हेंचे तांतयां घालता आनी ती कीड जावन भितरले हाचे खाता आनी येल्लो पडटा आनी आमच्यान खावपाक जायना. सो हेका हे मुसाक फेरोमोन ट्रॅप म्हणून येता. आतां हे ट्रॅपाचे 3 कंपोनंट आसतात. एक आसा ती बाटली, दुसरे आसता ते बायल लिंगाचे मूस आसता पळय त्याचो वास आनी तिसरे आसता ते वीक. सो ते बायल लिंगाचे मुसाचो जो वास आसता ते पॅकेटां येतात ते आमी पॅकेट आहा ते आंबोवपाचे बाटलेन आनी सकयल वीक घालपाचे. तर कितें जाता दादलो जो आसा ताका दिसता भितर बायल आसा म्हणून तो वास येता म्हणून आनी तो तेंकां भितर वयता मेटींग करपाक वयता. पूण सकयल वीक आसलेल्या कारणान तो मूस मरता. ते समजून जाल्यार तेंकां बायल्यो आसना आनी जे बायल मूस जे भोंवतात ते तेंकां दादलो मूस आतां मेटींग करपाक मेळना संबोध करपाक मेळना आनी हे तेंकां तांतयां घालपाक मेळना. तर हे भशेन आमी क्युकबीट क्युकबीट फ्रूट फ्लाय आसा तो ताका कंट्रोल करपाक शकता. हो गोंयान जायतो कॉमन आसा हे फ्रूट फ्लायच्या जाग्यार तुमकां टॉक सेमिनार बी आयकला तुमी केन्नाय कित्याक हो हेका कंट्रोल करपाक आमी ऑर्गेनीक वखदां ही सगळीं हांवें सांगलेली आसा. केमिकल कित्याक नाका कित्याक हे सगळीं भाजी आसात जे घोसाळी तवशीं दुदी ही क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप्स आनी हांकां बारीक म्होंव मूस आनी दुसरे मूस जाय पडटात पॉलिनेशन करपाक. ताका लागून आमी केमिकल स्प्रे केले जाल्यार ते बरे मुसूय मरतले आनी आमच्या हेल्थाकूय बरी ना. ताका लागून आमी ऑर्गेनीक चड घेवपाक फुडें सरया. ऑर्गेनिकली आमी बरें खावया आनी बरी भाजी आमचे हेल्थाक बरी तीच आमी प्रिफर करुया. नेक्स्ट स्लायड. तर देव बरें करूं तुमी पाशयेंस घेवन म्हाजे सेमिनार टॉक आयकलो तो. तुमकां आनी कितें फुडें झाडां किचन गार्डनींग कशें करपाचें तेंचेर कितें करून तुमी रोवपाचें तें तुमकां जाणा जावपाक जाय जाल्यार तुमी म्हाजी पेज इंस्टाग्रामाचेर आनी फेसबुकाचेर आसा ती फॉलो करात आनी हो तो म्हाजो नंबर तुमी म्हाका मेसेजूय करूंक शकता. देव बरें करूं. बरें करून बाई लिजा पिएरो तुम्ही बरे भाशेन सांगले कीड आनी रोग हेजे आमी कशें नियंत्रण करपाचे आनी कशें बरे भाशेन आमची भाजी वाडोवपाक जाय ती. आतां